नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. 80 ग्रामस्थाले सतवच्या फॉरेस्टरांनी गार्डा विरुद्ध आरएफओ कार्यालया मुखार उग्र आंदोलन. जोयडा तालुक्याच्या 80 मूळ निवासीचेर दबाव दादागिरी करच्या 80 रान अधिकारी श्रीधर सज्जन आणि रान रक्षक मडिवाळप्पा आंगडी हेमका ताबडतोब निलंबित करून वर्गावणी करू जाय म्हण 80 स्थानिकांन आरएफओ कार्यालया मुखार हातात तख्त घेवन आणि फॉरेस्टरांनी गार्डा विरुद्ध घोषणा दितेर उग्र आंदोलन केले. फॉरेस्टरांनी गार्ड हेमका दोगी जाणांक 1 हप्त्या भितर निलंबित करून ट्रान्सफर करून जाल्यार उग्र आंदोलन करून रस्ता रोको करून सतत कायमचे आंदोलन करची ताकीद दिली. फॉरेस्टर श्रीधर सज्जन आणि गार्ड मडिवाळप्पा हेमी गेल्या 3 वर्सांच्यान जनसामान्य महिलाक आणि पुरुषाक किरकोळ दिवचे, लोकांक मारचे असले तक्रारीचेर सज्जन हेमका हेच पयलीं 9 महिन्यासाठी दांडेलीत डेप्युटेशन केले. परत ते 80तच हजर झाले. सप्टेंबर 13 तारखेक या दोघांनी प्रेमानंद वेळीप हेमका मारन मोबायल तेगेल कांड घेवन रस्त्यार बेशुद्ध स्थितीत उडोवन गेल्ले. तशें म्हूण हे आंदोलन केले. हे आंदोलन उग्र जातरेत घटनास्थळार एसीएफ गौरीश शंकरी हजर जावन प्रकरण तापले. हे पळोवन डीएफओ कडेन प्रकरणाचो विचार विनिमय करून तेमकां 1 हप्त्या भितर वर्गावणी किंवा निलंबित करचो भरोसो दितरेत आंदोलनकर्त्यान तात्पुरता आंदोलन फाटी गेला. ह्या वेळार आदिवासी, कुणबी, देसाई, देवळी, गवळी, वैश्य समाजाचे मुखंड, कुणबी समाज तालुका अध्यक्ष प्रेमानंद वेळीप, दत्ताराम देसाई, माबळू कुंडळकर, ग्रामस्थ, महिला, बाल असे शेकड्यांशी ग्रामस्थान या आंदोलनात भाग घेऊन आपलो तेंको दाखयलो. हेजेर अरण्य खात्याचे वरिष्ठ अधिकारी किती निर्णय घेतात तेजेर आंदोलनकर्त्यांचे लक्ष आसा. लोकायुक्त तपास दळाच्या मुख्यस्थ एडीजीपी एम चंद्रशेखर हेंचेर कारवाई करून अमानत करचे म्हण कुमटा जेडीएस तर्फेन सरकाराक मनवी. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या जनता दळ सेक्युलर पक्षाचे कुमटा तालुक्याचे अध्यक्ष उपाध्यक्ष पक्षप्रमुखा वतीन कारवार जिल्हाधिकारी मार्फत राज्याचे मुखेल कार्यदर्शी हेमका एक मनवी पत्र भेटयला की कर्नाटक राज्याचे लोकायुक्त विशेष तपास दळाचे प्रमुख एडीजीपी पदार कार्यरत आशिल्ले एम चंद्रशेखर हेमी भ्रष्टाचार, फसवेगिरी, क्रिमिनल केशीत भागी आशिल्ल्यान तेमकां निलंबित करून रितसर चौकशी जावन शिस्तक्रम जावची गरज आसा अशें कारवार जिल्ह्याच्या कुमटा विभागीय प्रमुखान जनता दळ सेक्युलर पक्षाचे नायक श्री सुरेश बाबू सीबी हेमकां एम चंद्रशेखर या भ्रष्ट अधिकाऱ्याल्या चारित्र्याचो विवर कळयला आणि या अधिकाऱ्याल्या कार्यवैखरीचो कुमटा जेडीएस विभाग खंडन करून तेमचे विरुद्ध या प्रकरणाचो तपशील केंद्र गृह सचिवालयाक धाडचो म्हण आणि तेमकां भारतीय सेवेंतल्यान निलंबित करचे म्हण राज्य सरकाराक आग्रह केला अशे जेडीएस राज्य कोर कमिटी सदस्य सूरज नायक कुमटा आणि जिल्ह्याचे पदाधिकारी हेमी प्रसार माध्यमाक कळयला. ಆಗ್ರಹ ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಈಗಾಗಲೇ ನಾವು ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿಗೆ ಮನವಿಯನ್ನ ನೀಡುವುದರ ಮುಖಾಂತರ ಇದು ಕೇಂದ್ರದ ಗೃಹ ಇಲಾಖೆ ಕೂಡ ಕೂಡಲೇ ಪತ್ರವನ್ನು ರವಾನಿಸುವ ಮುಖಾಂತರ ಆ ಚಂದ್ರಶೇಖರ್ ಮೇಲೆ ಕೂಡ ಕ್ರಮವನ್ನು ಕೈಗೊಳ್ಳಬೇಕು ನಾವು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಸರ್ವೋಚ್ಚ ನಾಯಕ ಕುಮಾರಸ್ವಾಮಿ ಅವರು, ಮಾಜಿ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳು, ಜನಪರ ನಾಯಕರು, ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಯಾದ ಸಾಕಷ್ಟು ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದಂಥವ್ರು, ಈಗ ಕೇಂದ್ರ ಸಚಿವರು ಸುಧಾ ಅವ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಕೇವಲ ಮಾತುಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಆಡಿ ಅವರ ಅಧಿಕಾರ ದುರುಪಯೋಗ ಪಡಿಸ್ಕೊಂಡಿದ್ರು. ಒಂದು ಅಧಿಕಾರಿ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು, ಅವ್ರ ಲಿಮಿಟೇಷನ್ ಏನು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲದೆ ಅವ್ರು ಮಾತಾಡಿದ್ರೆ ಅದು ಖಂಡಿಸ್ತೀವಿ. ಜೊತೆಗೆ ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಸಾಕಷ್ಟು ಭ್ರಷ್ಟಾಚಾರದ ಆರೋಪ ಇದೆ. ಅಂತ ಒಂದು ಅಧಿಕಾರಿ ಈಗಾಗಲೇ ತಂದಿಲ್ಲ ಹೇಳ್ತಿರೋದು, ಇವೆಲ್ಲ ಖಂಡಿಸಿ ನಾವು ಮನವಿಯನ್ನು ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ತಾವು ಚೀಫ್ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ವಿಧಾನಸೌಧ ಅವರಿಗೆ ನಾವು ಅವ್ರಿಗೆ ಕಳಿಸ್ತಾ ಇರೋದು ನಿಮ್ಮ ಮುಖಾಂತರ.
ಕಳಿಸ್ಬೇಕು ಮತ್ತು ಅವ್ರ ವಿರುದ್ಧ ಕಠಿಣ ಕ್ರಮ ತಗೊಳ್ಬೇಕು, ಅವರಿಗೆ ಅಮಾನತಲ್ಲಿರಬೇಕು ಮತ್ತು ಕೇಂದ್ರ ಗೃಹ ಸಚಿವಾಲಯಕ್ಕೆ ಶಿಫಾರಸು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ನಾವು ಮನವಿಯನ್ನು ಕೊಡ್ತೇವೆ. ಆ ಮನವಿ ತಮ್ಮ ಮುಖಾಂತರ ಕಳಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ನಾನು DC ಅವರ ಮುಖಾಂತರ ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ JDS ಘಟಕದಿಂದ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಚೀಫ್ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ವಿಧಾನಸೌಧ ಕರ್ನಾಟಕ ಇವರಿಗೆ ನಾವು ಪತ್ರ ರವಾನಿಸ್ತಿದ್ದೀವಿ. ADGP ಚಂದ್ರಶೇಖರ್ ಅವರನ್ನ ಕೂಡಲೇ ಅಮಾನತುಗೊಳಿಸಬೇಕು ಮತ್ತು ಕೇಂದ್ರ ಗೃಹ ಸಚಿವಾಲಯಕ್ಕೆ ಶಿಫಾರಸು ಮಾಡಬೇಕು ಅವ್ರ ವಿರುದ್ಧ ಕ್ರಮ ತಗೊಳ್ಳೋದಕ್ಕೆ. ಕಾರಣ HD ಕುಮಾರಸ್ವಾಮಿ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಮಾಜಿ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳು ಮತ್ತು ಕೇಂದ್ರ ಸಚಿವರಿಗೆ ಬಹಳ होन्नावरात अरे अंगडीच्या घरात 80,000 रुपयाची चोरी. कारवार जिल्ह्याच्या होन्नावर अरे अंगडी भागात नागराज गणपती महाले हेमगेल घरात कोण ना जाल्ली संधी पळोवन चोरान सप्टेंबर 4 तारखेक फाल्याल पाराक घराचे नळ काढून घरात घुसून ड्रावात आशिल्ले 80,000 रुपये घेऊन फरार झाले. कपाट मोड पैसे चोरून कपाटातले सामान अस्ताव्यस्त उडवून गेलात. नागराज महाले हेमी सलून चलोवचो धंदो करताले. त्या मिळकतीतले हे 80,000 रुपये तेमी साठवून दवरिल्ले. चोरान या गरीबाला पोटाचेर मारले असे लोक उलयतात आणि शहरात पोलिसांनी गस्त वाडोवची गरज आसा अशें म्हणटात. जाल्यार घरा भायर वयतना भांगर वा पैसे दवरचे न्ही अशी पोलिसांनी सार्वजनिकांक सुचोवणी आसा. कारवार अरबी समुद्र आणि काळी न्हंयेचं संगमस्थान निसर्ग सौंदर्यान नटिल्ल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडोवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एफिलिएशन नंबर 830173. एडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री-KG, LKG, UKG आणि 1ली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडोर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा आशिल्ले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.